This Easter, pamper your dear ones with special Easter goodies from Baked Fusion, brimming with love and delightful flavors of the season. Choose from a host of traditional delights, including hot cross buns to chocolate Easter eggs, baked pies, baked meats, and specially curated Easter lunch feasts. Call 9890-693-360 to pre-order before the 29th of March. Baked Fusion, cakes, bakes, and snacks. आम्ही ऑलरेडी आपली गव्हर्नमेंट कमिटी फॉर्म केली आसा, तातूंत हांव चेअरमॅन आनी मागीर आमचे ऑर्गनायझिंग सेक्रेटरी शेखर बाब, मागीर एक्झिक्युटिव्ह मेंबर्स तारा मॅडम आनी शैलेश गोवेकर. ओके, सो आमचे कमिटी फॉर्म जाल्या नंतर आमी ऑलरेडी एक मिटींग घेतली आसा जे फायनल करपाक आमचे सगळे म्हणजे कशें आमी शेड्यूल करतले ते. सो त्या हिशोबान कांय डिसिजन्स आमी घेतिल्ले आसा. सो ते कळपा लागून आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेतल्या. सो सगळ्यान पयलीं म्हणजे तुमकां खबर आसा की मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट ऑलरेडी आमचो इन फोर्स आसा. सो ताका लागून सगळ्यान मुख्य म्हणजे आमचे टायमींग पाळप. सो आमी ऑलरेडी डिसायड केल्लें आसा की 10 PM कट ऑफ टायम. 10 म्हणल्यार आमचो सगळो फ्लोट पॅरेड जो आसा तातूंत इव्हेंट्स आसतले. म्हणजे तुमकां खबर आसतलें रोमटामेळ आसता, चित्ररथ आसता, मागीर फोक डान्स आसता आनी मागीर फॅन्सी ड्रेस सिनियर कॅटेगरी आनी ज्युनियर कॅटेगरी. सो हे आमकां एक 10 म्हणजे आमी चिंतलें की 4 आमी स्टार्ट करतले, ते 10 आमी सोंपयतले. सो इव्हेंट वायज हांव तुमकां सांगता की केन्ना आमी स्टार्ट करतले. सो मेन म्हणल्यार 4 ते 10 आमचो इव्हेंट आसतलो. सो 10 म्हणजे 10 कट ऑफ आमी चेंज करपाक शकना मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट आसल्या कारणान. सो आतां जेन्ना आमी टायमींग आमी स्क्वीज केला, सो आमी अनलिमिटेड एंट्रीज दवरपाक शकना. सो ताका लागून आमचे कमिटीन एक डिसिजन घेतला की एंट्रीज लिमिटेड आसल्यो. फॉर एक्झाम्पल रोमटामेळ आमी फक्त 10 एंट्री घेतले आनी ताजो स्टार्टींग टायम आसलो 4:30. मागीर चित्ररथ 15 एंट्रीज फायनल आनी एंट्री टायम म्हणजे स्टार्ट टायम आसलो 5:30. फोक डान्स सुद्दां 10 एंट्री आनी ताजो टायम 4:30. आनी फॅन्सी ड्रेस म्हणल्यार ते एंट्री लिमिटेड अनलिमिटेड आसा, पण सॉरी एंट्रीज 20 फायनल केल्ले आसा. फोक डान्स कितलो? 10 आनी फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन 20 एंट्रीज आनी ताजो टायमींग जावन आसा 4 स्टार्ट करता. सो मागीर आनी एक प्रश्न येतलो की एंट्रीज सुद्दां आमी रिस्ट्रिक्ट करतले. ते आमी एंट्री घेतली एक दीस पयलीं 5 पर्यंत. सो तेन्ना अशें जावं येता की एंट्रीज खूब येतल्यो. सो ताका लागून आमी लॉटरी सिस्टम यूज करतले. ओके, सो सगळे आमचे जे फ्लोट्स आसा तांकां आमी नंबर दितले आनी ताजो टायमींग सुद्दां दितले. सो तुमच्या माध्यमांतल्यान तांकां मागता की कोणाकूय म्हणजे जे फ्लोटचे फायनलायज जातले लिस्ट आमचे 10 आनी 15. सो तांच्यांनी मातशें टायमिंगाचो मातशें तो पाळन करचो, कित्याक आमी कोणाक रेफर रावपाक शकपा ना, कित्याक आमचे टायमींग खूब शॉर्ट आसा. सो तांचे जर ते ऑन टायम येयना, ते टायम तांकां आमी दितले 20 मिनटाचो एक गॅप दिवन आमी सगळ्यांक आमी टायमींग दितले. सो जर ते त्या टायमार पावना जाल्यार ते डिस्क्वॉलिफाय जातले. सो ते आमी खूब फॉर्म आसा हातूंत. ओके, सो मागीर हे जालें रिस्ट्रिक्शन एंट्रीसा प्रमाणे. मागीर दुसरें म्हणजे कितें आसा की हांव परत जे चित्ररथ जे आसता तांकां रिक्वेस्ट करता की कांयच पॉलिटिकल इमेजीस ऑर पिक्चर डिपिक्ट करचे न्ही. सो ताका लागून आमची ऑलरेडी स्क्रिनींग कमिटी आमी सब कमिटी आमी फॉर्म करतले आनी ताका लागून ऑल्सो ते आमचे फ्लायंग स्क्वॉड जे आसा ऑलरेडी आमचे जे इलेक्शन ऑलरेडी स्टार्टेड. फ्लायंग स्क्वॉड सगळे मामलेदार डेप्युटी कलेक्टर तांचे आसा. सो ते सुद्दां तांकां आमचे कमिटी हेल्प लागून आमी तांकां रिक्वेस्ट करतले. पण जे चित्ररथ म्हणजे इलेक्शन कोड ऑफ कंडक्ट वायलेशन करता तांकां आमी डिस्क्वॉलिफाय करचे ना, पण तांकां सांगतले की ते जे आतां ऑब्जेक्शन कितें आसतले ते आमी काडपाक लायतले. जर ते आयकना जाल्यार आमी डिस्क्वॉलिफाय करतले. सो ही दुसरी गजाल आसा. तिसरो म्हणजे आमचो रूट आसलो फॉर रोमटामेळ आमी हांगसरले जे नॉर्मली आमी सेंट एंड्रू चर्चान स्टार्ट करताले, पूण ह्या वर्सा आमी दामोदर टेंपल थंयच्यान स्टार्ट करतले आमचे रोमटामेळ. ओके, मागीर फ्लोट जे आसतले ते नॉर्मल सेंट एंड्रू चर्चान थंयच्यान येतले. ते म्हणजे फ्लोट म्हणजे चित्ररथ बी. ते फोक डान्स डेजा कडेन स्टेज जी आसतली फोक डान्स आनी फॅन्सी ड्रेस इन फ्रंट ऑफ डेज ते प्रोसेशनान येवचे ना. ओके, हे आसा तिसरी गजाल. आनी मागीर चवथी म्हणजे हे जे शिगमोत्सव आमी जे आतां आमी करता सगळे अरेंजमेंट, ताका लागून आमचे लॉ एंड ऑर्डर लागून ऑलरेडी आमचे सगळे काय पुलिसा वांगडा डिस्कशन जावन ते ऑलरेडी आमचे फायनल जाल्ले आसा. सो ते सगळे ते पळयतले. आनी मेन म्हणजे दुसरी गजाल म्हणजे ट्रॅफिक विदीन द सिटी आनी प्रोसेशन सुद्दां ते सुद्दां आमी सगळे अरेंजमेंट केल्ले आसा. आनी चवथी गजाल म्हणजे आनीक एक रिक्वेस्ट करपाक सोदता
लोकांक सी आमी बॅरिकेडींग जे करतले ते मातशे बॅरिकेडां भितर येवचे न्ही आनी आमचे फ्लोट सुद्दां ते ब्लॉक करचे न्ही कित्याक आमचे ते कारणान डिले जावपाक शकता. सो एक आनी रिक्वेस्ट आसा टू ऑल द पब्लीक आनी आमकां जो हे फ्लोट जो आमचे शिगमोत्सव आमकां साजरा करपाक आमकां मदत करची तांच्यांनी. सो इन डिटेल जे सांग हे फक्त हांवें मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट ते लागता मेन ती गजाली हांवें सांगिल्ली आसा. सो इन डिटेल जे आमचे प्रोग्राम आसा एक्चुअली आमचे फ्लोटाचोच न्ही एक 5 दिसांचो कंटिन्यू प्रोग्राम आसा तो आमचो एसिस्टंट सेक्रेटरी तुमकां सांगतलो. बट टायमींग तुमी 10 दिला पळय रातचे ते 10 उपरांत जर लेट जालो ते तेंचे कितें करतले तुमी? ना तेजे मागीर आमी बंद करता. इट इज व्हेरी स्ट्रिक्ट कितें आसा की आमकां इलेक्शन कमिशन ऑर्डर आयिल्ली आसा. एक्चुअली कितें आसा ह्या फावट मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लागून आमकां गव्हर्नमेंट कमिटी केल्ली आसा. सावंड बंद करून आमी चिंतला की आमी फुडें कंटिन्यू करया कित्याक सावंड बंद करून सुद्दां मजा ना ती. लोक पळोवपा येता विथ सावंड चित्रात पळोवपाक मजा आसा. पूण आमी तेका लागून आमी हें सगळें डिसिजन घेतलेलें आसा की टायम टू टायम सगळे दिल्या ते आमी फ्लोटाचे टायम दितले तातूंत भितर तांच्यांनी येवपाकूच जाय. जर ते येना जाल्यार आमी डिस्क्वॉलिफाय करतले. जे फॉर एक्झाम्पल 10चे जर 7-8 सुद्दां टायम मेळ्ळो आमी 7-8 घेवन फुडें सरतले. पूण आमी एन्श्योर करतले की 10चे पयलीं 10 म्हणल्यार ते सोंपपाक जाय. बाकी कडेन अंदूचे वर्स लोकसभा इलेक्शनाचे वर्स आसा जाल्यार आमची 22 डिसेंबराक मुरगांव नागरीक शिगमोत्सवाची कमिटी जाल्ली आनी थोडे दीस पयलीं परत सरकारा कडसून लेटर येयलें की रिकॉन्स्टिट्यूट कमिटी करची म्हणून. जाल्यार शिगम्याची कमिटी रिकॉन्स्टिट्यूट केला आनी आमचे दिपेश प्रियोळकर चीफ ऑफिसर जावन आहा ते ह्या शिगमोत्सव कमिटीचे अध्यक्ष जावन आहा आनी गव्हर्मेंट लेवलार जातली. भितून आमचो PI कपिल नायक ऑर्गनायझींग सेक्रेटरी आहा, शैलेश नार्वेकर PI सेक्रेटरी असे सरकारी अधिकारी खुबशे जाण आहा. तेंची जबाबदारी जावन आसा हो चित्ररथ आनी रोमटामेळ करपाचो. जाल्यार आनीक जे कार्यक्रम जातले ते कार्यक्रमाची रूपरेषा आमचे असिस्टंट सेक्रेटरी जे आमचे शिगमोत्सव कमिटीचे सेक्रेटरी जावन आहा तेंच्यांनी कार्यक्रम कशे जातले ते रूपरेषा दिल्लेली आहा. जाल्यार सगळ्यांक विनंती आहा की टायमार येवचे. पयलीं जसो शिगमो जातालो तसो जावचो ना ह्या वर्सा शिगमो की 4 केन्ना आमी शिगमो स्टार्ट करूंक ना. काळोख जालो कितूच करता, चित्ररथ काळखान जाता, ते सगळे बरोबर आहा. पूण ह्या वर्सा कोड ऑफ कंडक्ट लागलेलो आहा आनी स्ट्रिक्ट कोड ऑफ कंडक्ट तेजे गायडलायन्स फॉलो करपाक जाय. जाल्यार बेगीन टायमार येवपाचें आनी टायमार सोंपोवंक जाय. रेस्ट्रिक्शन दिल्ल्या 10 पर्यंत सोंपोवपाक जाय आनी 10 पर्यंतूच सोंपयतलो चीफ ऑफिसर आमचे तेंच्यांनी सांगला आनी तेंच्यांनी ज्या भशेन सांगला की ते स्ट्रिक्टली ते लोकांनी ओबे करपाक जाय नाल्यार बेश्टे लॉ एंड ऑर्डर फोर्स करपाक आनी दिनाका. दुसरी गजाल आमचे आमदार दाजी सालकर बाब जेंच्यांनी गेल्या वर्सा जे ह्या शिगमोत्सवाचे अध्यक्ष आहा पूण इलेक्टेड मेंबर्स भाग घेवंक शकना, थंय येवपाक शकता ते स्टेजीर येवंक शकना अशें आसल्या कारणान ते येतले पूण स्टेजीर येवंक शकना. ते अध्यक्ष जावन आसले आमचे हेजे. जाल्यार गेल्या वर्सा शिगमोत्सवाक तेंच्यांनी एक प्रॉमीस केल्लेले की जे वायरी आहा इलेक्ट्रीक वायर्स ते केबल्स आहा ते सगळे अडखळ निर्माण करताले. प्रत्येक वेळा आमकां वायरी लागताले. एक काही वर्सां पयलीं एक नरकासूर जळलो सुद्दां वायरीक लागून दिवाळी वखदार आनी ऑब्स्ट्रक्शन जातालें क्रिएट आनी स्लो डावनूय जाताले. त्याच्यामुळे खुबशे स्लो येवचे पडटाले वायरी वयर करीत करीत. जाल्यार ह्या वर्सा एकदम बरी गजाल आहा की तेंच्यांनी आपले प्रॉमीस दवरले आनी वायरी काडले आनी एकदम बरें वातावरण जाल्लेलें आहा. केदेंय व्हडले पयलीं आमकां खूब टायमार हायट रिस्ट्रिक्शन करचे पडटाले. नरकासूर कॉम्पिटिशनाक जावं रेस्ट्रिक्शन करून धाकटे नरकासूर हाडा जावं आनी कितें दिवाळेक चित्ररथूय ते बाबडे सांबाळून करताले. ह्या वर्सा तुमी बरे व्हडले चित्ररथ सुद्दां हाडले जाल्यार फ्री मुवमेंट आरामसे करूंक शकता आनी भव्य आनी दिव्य अशी आमी पयला प्रतिमा आमच्या देवांची देवतांची. एक वर्सा ते अमृत मंथन काय बरें केल्लेले. जाल्यार केदेंय व्हडले हांगासर जशें की भव्य दिव्य प्रतिमा करता साक्षात देवूच धरतीर देवले कशें दिसता आमच्या शिगमोत्सवाक. जाल्यार सगळ्यांक विनंती करता टायमीर येवया, टायमार शिगमोत्सव जावनी आनी आमचे चीफ ऑफिसर यंग आनी डायनामीक चीफ ऑफिसर आहा बऱ्या पैकी. जाल्यार तेंच्या अध्यक्षते खाली ह्या वर्सा बरो शिगमोत्सव जातलो. बरो प्रतिसाद कितको आहा तो लॉट जावं कितें आहा तेजेर काडया कशें आहा ते. आनी सगळ्यांक विनंती करता की आमच्या मुरगांव वासियांक तशेंच सगळ्यांक की आमचे जे कार्यक्रम जातले थंय तुमी उपस्थिती लावची आनी आमच्या कार्यक्रमाचो आनंद घेवचो. चित्ररथ स्पर्धेच्या पयलीं तुमचे कितें कार्यक्रम शेड्यूल डेट वायज सांगता? चित्ररथ स्पर्धेच्या पयलीं आमी फाल्यां शुक्रवार आसा 29 मार्च. फाल्यां आमचो मुरगांव पालिके समोर सगळ्यांत पयलीं नाटक आसा व्यंकोजीवा. हें नाटक सांजचे 6 सुरू जातलें.
सगळे कार्यक्रमाचे फाल्यांच्यान सुरू जातले ते 6 स्टार्ट जावन 10 सोंपतले. पयले दिसा नाटक आसा, मागीर शेनवारा जे आसा आमी मुरगांव तालुक्यांतले जे ल्हान भुरगीं आसा 2 कॅटेगरीन 1 ते 8 वर्सां आनी 8 ते 14, 9 ते 14 अशे 2 कॅटेगरीन आमी फॅन्सी ड्रेस आनी डान्स कॉम्पिटिशन दवरलेलें आसा. हे कार्यक्रम शेनवारा जातलो. आयतारा जे आसा हे आमी लावणीक दवरलेले आसा, क्वीन म्हणून लावणी क्वीनाचो कार्यक्रम आयतारा जातलो. सोमारा जो आसा हो आमी रंग तरंग हो मराठी कार्यक्रम विशेष कार्यक्रम दवरलेलो आसा. आनी मंगळारा जो आसा जो गोंयचोच एक फामाद ऑर्केस्ट्रा आसा तो आमी अरेंज केल्लो आसा. हे सगळे कार्यक्रम आमचे सांजचे 6 ते 10 पर्यंत पालिके समोर जातले. तेच बरोबर आमचो चित्ररथ रोमटा मेळ, फोक डान्स आनी फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन जे आसा हे 3 तारखेक जातलें. तेज्या खातीर आमी कितें केलां की सगळ्यांक अपील करता आमी गोंयचे जे चित्ररथ आसा तांकां की तेंच्यांनी 2 तारखेक सांजचे 5 पर्यंत आमचो दामू कोसरेकर आसा किंवा हांव आसा, आमचो शेखर खडपकर आसा, हांचे कोणाय कडेन तेंच्यांनी संपर्क करून आपले डिटेल एंट्रीज दिवचे आनी ते जाल्या नंतर तेच दिसा आमी एक अर्द्या तासांनी आमचे जे हे फाटी चेअरमॅन आसात, आमचे चीफ ऑफिसर आसात दिपेश बिरोळकर यांच्या उपस्थितीन आमी ते लॉटरी काडटले आनी लॉटरी काडून 1st, 2nd, 3rd अशें करून रोमटा मेळान आमी 10 एंट्री फायनलायज करपाचे केल्ले आसा. चित्ररथान 15 एंट्रीज फायनल करपाचे केल्ले आसा आनी फोक डान्साक आमी 10 एंट्रीज फायनल करपाचे केल्ले आसा. आनी हे तांकां पयलीच दिसा आमी आमचे जे कितें गायडलायन्स आसा गोंय राज्य वेंचणूक आयोगान जे आमकां निवडणूक आचारसंहितेच्या संदर्भात जे गायडलायन्स दिले आसात ते तांकां सांगतले आनी आमचे कितें गायडलायन्स आसा ते तांकां स्पश्ट करतले. आनी ते पद्दतीन आमी रोमटा मेळ जे आसा हे फाटी आमी कितें केलां 4चो टायम दिवन एटलिस्ट आमी 4:15 तरी सुरू करपाचें केल्लें आसा. आनी हे फाटी आमी रोमटा मेळ जे आसा हे दामोदर मंदिरा कडल्यान सुरू करतले. तेज्या नंतर चित्ररथ आसा हे सादारणशे 5 वरांचेर आमी सेंट एंड्रू चर्ची कडल्यान सुरू करतले आनी अशें करून ते आमी कार्यक्रम सादर करतले. हे फाटी आमी एक चेंजीस केला ते आमचो हे फोक डान्स लोकनृत्य जे आसा हे आमी हे फाटी स्वता रस्त्या वयल्यान आमकां तांकां वचपाक दिवचे ना, कारण वेळेचे निर्बंध असल्या कारणान आमी तांकां पालिके म्हणजे मंच आसा, स्टेज आसा, स्टेजी फुडल्यान तांकां परफॉर्म करपाक लायतले आनी थंयच तांकां जजींग तेजें परीक्षण जातलें. तेच बरोबर आमचे फॅन्सी ड्रेस जे आसा हे आमी जवळ जवळ 4 वरांचेरूच सुरू करतले हे फाटी फॅन्सी ड्रेस आनी थंय सुद्दां आमी लिमिटेड एंट्री दवरल्या. 10 ज्युनियर कॅटेगरी आनी 10 सिनियर कॅटेगरी अशे दवरलेले आसा. आनी अशा पद्दतीन आमी सादारणसो आमी जो टायम जो आसा हो आमकां 9:30 रातचे 9:30 ते 10 पर्यंत वायंड अप करपाची आमची तयारी केल्लेली आसा. आतां मेन आसा ते चित्ररथ 3रे दिसा 3 एप्रिलाक ते दिसा आमी कितें केलां सगळ्यांक कामां वांटून घेतलेलीं आसा. आनी हे फाटी आमकां आमच्या बरोबर सरकारी अधिकारी आसा, सरकारी अधिकाऱ्यांची टीम आसा, पुलिसी आसा आनी आमी स्क्रिनींग कमिटी केल्लेले आसा. फाल्यां जर खंयचे आतां चित्ररथ आसा, चित्ररथ आमी तांकां पयलेच दिसा इन्स्ट्रक्शन दितले की बाबा ल्हान मारुती वॅनाचेर किंवा हेजेर ती जीप आसा असल्या हेजेर ते चित्ररथ सादारणशे एवॉयड करचे, कारण चित्ररथ म्हटल्यार ते लोकांक पळयतल्यांक सुद्दां एक चित्ररथ कसो दिसपाक जाय. कोणी 1-2 बैल हाडले आनी चित्ररथ म्हटल्यार जाल्यार तो चित्ररथ जावपाक जायना. अशा पद्दतीन ताका आमी थोडे गायडलायन्स ऑलरेडी स्टार्ट केल्लेले आसा. ते गायडलायन्स आमी तांकां दितले आनी त्या प्रमाणे तांकां टायम दितले आनी अशे तरेन आमचे हे फाटी जो वास्कोचो जो शिगमोत्सव आसा तो आमकां सगळ्यांक बरोबर घेवन कोणाकूच दुखय नासतना सेलेब्रेट करपाक साजरी करपाची आमी तयारी आमच्या पद्दतीन केल्ली आसा. आमी अपील करता सगळ्या वास्कोच्या लोकांक आनी गोंयच्या जनतेक सगळ्यांनी आमकां ही स्पर्धा यशस्वी करपाक सहकार्य करचें. शिगम्याचे कशें कितें प्रोग्राम आसतले आनी कोड ऑफ कंडक्ट आसलें कितें डिसायड केला? मेन म्हणल्यार की ह्या फावट तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की कोड ऑफ कंडक्ट लागिल्लो आसा. सो ते रिस्ट्रिक्शन्स जे आसा ते आसतलेच ह्या फावट. सो सगळ्यान पयलीं म्हणजे वायलेशन कांय जावपाक जायना म्हूण आमी काळजी घेतले. सगळ्यान पयलीं जे रिस्ट्रिक्शन आसा टायमिंगाचे सगळ्यान फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट सामको इम्पॉर्टंट आसा ते सगळे कावन्सील मेंबर कमिटी मेंबर जे गव्हर्मेंट कन्स्टिट्युएंट कमिटी मेंबर्स आसा तांचे सांगिल्लें आसा म्हणजे ताणें डिसायड केल्लें आसा की टायमींग स्ट्रिक्टली आमी पाळटले. ते म्हणजे 4 PM to 10 PM कट ऑफ एंट्री आसतली, कट ऑफ टायम आसतलो. सो ताका लागून केन्ना आमी टायम स्क्वीज करता तेन्ना आमी एंट्रीज तेच म्हणटा की आमी हे अनलिमिटेड दवरपाक शकना. सो आमी ताका लागून एंट्रीज हे आमी लिमिटेड दवरिल्ली आसा. सो रोमटा मेळार फक्त 10 एंट्रीज आसतल्यो आनी मागीर आमचे चित्ररथाक 10 एंट्री आसतल्यो. मागीर चित्ररथ 15 आसतले. मागीर फोक डान्स कंपनी ते 10 आनी फॅन्सी ड्रेस 20 म्हणजे ज्युनियर कॅटेगरीन 10 आनी सिनियर कॅटेगरीन 10 अशें आमी रिस्ट्रिक्शन दवरलेली आसा. आनी
एंट्रीज लागून एक दीस पयलीं नॉर्मली कितें जातालें की त्या दिसा एंट्रीज घेताले पूण ह्या फावट आमी एक दीस पयलीं सो आमकां कळपा लागून कोण कोण येतले आनी कोण म्हणजे कितले जाण येतले सगळे आमकां डिटेल्स कळपा लागून सो 5 PM ऑन 2 एप्रील दॅट वील बी कट ऑफ टायम. ओके सो जर आमकां एंट्रीज हेच्या पेक्षा चड आयल्यो ते जाल्यार आमी लॉटरी सिस्टम करतले. सो लॉटरी सिस्टम प्रमाणे मागीर जे फ्लोट जे शॉर्टलिस्ट जाता तो तांकां आमी टायमींग स्ट्रिक्टली दितले आनी तांकां आमी रिक्वेस्ट करतले की ते टायम स्लॉटान ते येवचे आनी आमकां मॅनेज करपाचो बरें पडटलें. आनी जर ते कोण येना जाल्यार मागीर आमकां ते डिस्क्वॉलिफाय करचें पडटलें आनी आमकां कांय उपाय आसतना. सो वी वेरी स्ट्रिक्ट ऑन दॅट. ती एक गजाल आसली. आनी मागीर दुसरी म्हणजे जे चित्ररथ आसा तांच्यांनी काय पॉलिटिकल व्ह्यूज ऑर इमेजीस सगळें डेप्यूट करचे न्ही जे वायलेट करता कोड ऑफ कंडक्ट. सो ताका लागून आमची स्क्रिनींग कमिटी आसतली आमचे ते फ्लायंग स्क्वॉड आसले एक्सपिरियन्स सेक्शन सगळी टीम म्हणजे जे इलेक्शन मशिनरी आसा ते आमकां हेल्प करता त्या हिशोबान. आनी तांकां पयलीं म्हणटाले कितें ऑब्जेक्शन कितें आसा जाल्यार आमकां कार्ड म्हणटाले जर ते आयकना जाल्यार मागीर आमी तांकां डिस्क्वॉलिफाय करचें. ही दुसरी गजाल आसा.